When the Vande Mataram discussion, what you want to say? ना आज मरे सरकाराक प्रॉब्लम कितें जाणा तूं दॅट शॉर्ट्स कंप्लीट जाताय फॉर द नॅशनल सॉंग आनी हेंगे पार्टिसिपेशन झिरो BJP गे पार्टिसिपेशन वे पेट्रियोटिजम इज कन्सर्न हे व्हडली कांय पेट्रियोटिजम दाखोवपा न्ही ते पूण ह्या जे वंदे मातरम म्हणटाय तेजे व्हडले कोण हे दाखोवपा सोदता आनी हेजे कितें दाखोवपा सोदताय संस्कृतान जें बरयलो वंदे मातरम तेजे प्रोनाउन्सिएशन समज वयर सकयल कोणा गेले आमगे गोंयकारां गेले चुकलें मागीर म्हटलें आमी एंटी नॅशनल म्हणून हें करपाक हे मुखार सरले आनी आतां हे सगळो विशय जो आहा नॅशनल सॉंगाचो हो विशय फकत आतां इलेक्शन आहाय न्ही वेस्ट बेंगॉलाकू सो वेस्ट बेंगॉला इलेक्शन आहाय म्हणून हो मुद्दो हेंका व्हडलो मोग ना हेंका खरें जर तर वंदे मातरम हेजो मोग आशिल्लो जाल्यार वंदे मातरमाचें नॅशनल सॉंगाचें मिनींग आहा अर्थ आहा हे मादया सावन कमी जाता हे पाडता आशिल्ले हेंका फकत दाखोवपा जाय की व्हडलो करून दाखोवपा जाय आनी हेंका मना आनी काळजान गोंय राखपाचें जमीन राखपाचें अशें कांय ना हेंका फकत स्लोगनांतल्यान पेट्रियोटिजम आपण आहा म्हूण दाखोवपाचें आनी लोकांक फटोवपाक बरोबर वंदे मातरम तुमच्या खातीर कितें मीन करता? तें आज भितर उलयतलें न्हू सो हिंग कांय आतां उलोवपाक जायना भितर उलयतलें तेन्ना टायम घेवन उलयतलें पण खुबशे जाणां म्हणटा की वंदे मातरमचे पोयट हे कोणाक चड खबर ना. तुम्ही कितें सांगू शकता? तुम्ही कितें सांगू? सगळ्यांक खबर आहा कितें तें एवरीबडी नोज आतां हे भितर जाण 33 जाण आहाय हेंक मुडपा 2 लायन मुडपा लायले जाल्यार हेंको जाता हांवें नांव घेवन सांगपाचें हेंको मुडपा जातलें हेंको कोणाकोण मुडपा जावपा ना हेंक उतर देखून कळपा नाय पूण हे व्हड आख्खे देशभर सेंट्रलासून येयले म्हूण हेंक तेजें म्हत्व देखून कळना पूण हे फकत दाखोवपा सोदताय की दुसरो एंटी नॅशनल दुसरें हें ना ती उतर सारकें नकळो जाल्यार तूं एंटी नॅशनल ही परिस्थिती ह्या सरकाराक जाली हे कितले मोग करताय हे कितले जमीन आनी गोंयच्यो न्हंयो आनी उदक कितलें राखपा सोदताय ते गोंयकारांक सगळी खबर आहा. ते पोयट कोण आसा कितें सांगू शकता?